जालो लास्ट टायम आमी प्रेसाक सांगलें की लेट जावपाचें कारण म्हणलें हो इलेक्शनाचो कोड आहलो म्हणून आमकां टेंडरींग बीन करपाक प्रोसेस मातसो प्रॉब्लम जालो पूण आतां आमी विथीन 2 दिसान आमचे प्रोसेसूय जालो आनी आतां कामूय सुरू जातलें. तेच्या पयलीं आमी WRDचे जे मेन नल्ला आसा वास्कोचे बायणासून आमी सुरवात केल्ली आसा. इवन आमी कब्रस्ताना कडेन जे मेन तोंड जे थंय आसा जे रेल्वे पोलासून वयता तें आमी आतां 2 दीस पयलीं सुरू केल्लें आसा. तुमी थंय वता जाल्यार तुमी पळोवंक शकता. तें तर उदीक तर फ्लो सारको गेलो जाल्यार खंय तरी उदकाचो हें खंय जावपाक येना, इतलें प्रॉब्लम जावपा ना. वास्को सिटीन आमी बारीक बारीक आमची कामां सुरू जाल्लीं आसा. नीव वाड्या आमच्या भागान लेबर घातलेले आसा. थंयसर जे चॉकअप जाल्ले आहा थोडे दीस आतां ते 2-2 दिसांनी पावस चालू आसा थंयसर तें काम सुरू केल्लें आमी. खंय तरी लो लायंग एरियान इश्यू जावंक शकता एफावट पावसान. न्हू आतां डिपेंड अपॉन तो पावस कसो पडटा न्हू. लो लायन एरिया म्हणजे कशें लोक जेन्ना कचरो उडयता शेतांनी भितांनी तेच कचरो आनी ते बाटल्यो घेवन ते नल्लान येता आनी मागीर तो प्रॉब्लम जाता. लोकांनी तर खंय तरी सारकेंच तर बाबा गार्बेज आनी सारके खंय शेतांनी उडयना जालें जाल्यार ही लो लायन एरियान प्रॉब्लम जावपा ना. आमी तुमच्या माध्यमांतून सांगता लोकांनी बाबा आमचो जो कर्मचारी कचरो व्हरपाक येता ताका तुमी कचरो दिवचो. जे सोरो पिवन बीन बाटल्यो खंय नल्लान बीन उडोवचें न्हू जाल्यार खंय तरी आमकां त्रास जावपा ना म्युन्सिपालिटीक आनी आमच्या कर्मचाऱ्यांक. तान्या हॉटेलांतल्यान बेलाबाय वतना ते रस्त्याचेर रेल्वेचें काम चालू आसा आनी थंय खंय तरी लोकांच्या आरोपाक गटर पुरलेले आसा. थंय तुमी कशें पळयता? गटर म्हणजे कशें आहा तुमकां फाटीं आमी सांगलेलें जे रेल्वेचे इलेक्ट्रीक रेल्वे जावपाची आसा म्हणून थंय तो एक खांबो बसोवपाचें आसलेलें म्हणून तेंच्यांनी थंय एक सकयल्यान भितरल्यान पायप घातलो आनी वयल्यान माती घेवपाची तें काम करूंक मेळना म्हणून. आतां जशें तेंचे फुडल्या विका भितर तेंच्यांनी काडटा म्हणून म्हाका तेंच्यांनी आश्वासन दिलेलें आहा. थंय कांय प्रॉब्लम ना जाता? प्रॉब्लम ना. आमी तेका स्ट्रीक्ट एक्शन विथीन 1 वीक ते काडना. प्रत्येक वॉर्डान प्री मॉन्सून वखदाची कामां चालू जाल्लीं आसा? हय आतां विथीन 2 डेसान सुरू जातलें. येस जाल्लो आसा. खंय तरी एक्विजिशन आसा की लेट जाला म्हणून तुमी कशें पळयता आमदार? न्ही म्हज्या सायडींतल्यान हांव पयलो कावन्सिलरूय आशिल्लो आनी आतां आमदार जाला. पयलीं पसून म्हजें प्री मॉन्सून काम चालूच आसा. वेदर कोण दिलें ना दिलें इज डिफरंट पूण हांव म्हज्या सायडींतल्यान हांव करत आसता. तुमी म्हाजेय पयलीं पळयलां की खंयची मेन झाडां आसता GSR आतांच न्ही आतां तरी हांव MLA आसा पूण कावन्सिलर आसतना 15 वर्सां पयलीं पसून हांव GSR कडेन क्लेम मागतालो आनी जी अशी डेंजरस झाडां आसा ती पयलीं सगळीं मारून घेतालो. इवन स्वतंत्र पथावयली तुमी पळयल्या सगळीं झाडां ती कोलॅप्स जावपाच्या स्टेजीर आशिल्ली ती आमी मारली. परमिशन घेवन मारली पूण आज खंय तरी आमकां जिवाचो धोको तितलो ना आनी तोच समजून आज म्हजी बायरूय आसा तिणेंय आपले 8 दीस पयलीं प्री मॉन्सून वर्क स्टार्ट केलां. आनी आतांची मेन सामकी झाडां व्हडलीं झाडां आसता ताच्या खातीर पर्सनल सुपरविजन आसल्यार चड बरें आसता. तसलीं झाडांक आमी पर्सनली रावन ती सगळी वेवस्थीत ट्रीम करून आमी प्री मॉन्सून वर्क आमकां झाडांच्या सायडीन आमी स्टार्ट केलां. दाजी बाब खंय तरी प्रत्येक वर्सा नल्ला तुमी डिसिल्ट करताले ताजे बी नल्लाची डिसिल्टींग कशें चालू आसा काय काम चालू जालें कशें कितें? न्ही पयलीं कितें जाल्लें की आतां ह्याच रोडार पळया तुमी उदक भरतालें त्या रोडार उदक भरतालें. स्वतंत्र पथ एपेल रोड एक घोग्यांनी पावस पडलो जाल्यार उदक भरतालें पूण लास्ट पावसाक पयलें आमी की कांयच हें नाशिल्लें. इतलें हें नाशिल्लें हाजें कारण इतलेंच की आमी क्रॉस ड्रेन्स केल्यो. खुबशे कडेन क्रॉस ड्रेन्स आमी केल्यो आनी ताच्या खातीर तें उदक आतां स्मूथ फ्लो जाता. खंय खंय एक थोड्या जाग्यार हांगा एपेल होम्स रोडार एक 4 स्पॉट्स आसा थंय उदक चड साठटालें आनी एक्सेस भायर वचपाक नाशिल्ल्या कारणान तें उदक तुंबतालें. मागीर आमीच पर्सनली धांवन तें क्लियर करताले पूण आतां तशी परिस्थिती ना. आतां वेवस्थीत क्रॉस ड्रेन्स आमी म्हाका दिसता कावन्सिलरान लास्ट आपल्या हातून फायनान्सा भितर ताणें घालून म्युन्सिपालिटीन घालून ते 4य क्रॉस ड्रेन्स केल्ल्या कारणान आज उदक खंय तुंबना आनी प्री मॉन्सून वर्क आमचें चालू आसा. आमचें इच्छा आसा की खंयच हें जावचें न्ही त्या खातीर आमी डिसिल्टींगूय स्टार्ट केलां. डिसिल्टींग इतलेच वेळाचेर स्टार्ट करप योग्य अशें म्हाका दिसता. नाजाल्यार परती झाडां जाली मदीं मदीं आमी पळयता की पावस बारीक बारीक पडटा परत परत ती झाडां वाडटा. सो त्या खातीर डिसिल्टींग म्हाका दिसता आतां एक 15 दीस आसा आमचे कडेन. 15 दिसां भितर जितले मेजर नल्लाज आसा जितले मेजर क्रॉस ड्रेन्स आसा जितली डेंजरस ट्रीज आसा ती सगळीं कट करून आमी आमच्या पब्लिकेक वास्कोकारांक म्हणजे एक सेफ एनवायरमेंट आनी चड प्रॉब्लेम नासतना पावस दिवपाचो आमी प्रयत्न करता. दाजी बाब काल मेस्तावाड्याचेर एक मेन नल्ला जो आसा ताका डिसिल्टींग केल्लो आसा अशें आयकूंक येता. केन्ना सुमार डिसिल्टींग चालू केलें? आनी डिसिल्टींग आमी कशें आशिल्लें की फोर्ट लागिल्ल्या कारणान आमकां खुबश्यो गोश्टी करपाक मेळना पूण आमी रिक्वेस्ट करून प्रायवेटली आमी एक स्टार्ट केल्या म्हणजे लोकांक त्रास जावचो न्ही म्हणून आमी आमचो प्रयत्न आसता. आनी त्या खातीर 15 वर्सां जावं आतां 20 वर्सां म्हजी बायल आसा आतां हांव MLA आसा. सो आमचो प्रयत्न तोच आसा की लोकांक त्रास जावचो न्ही
लोकांक उदकांसून वच्चें पडचें न्ही असो आमचो त्रास हे आसता आनी त्या खातीर ही सगळी मेजर वर्क्स जी आसा आमी स्टार्ट केल्या आनी हांव कॉन्फिडंट आसा की आतां म्युन्सिपालिटीचें डिसिल्टिंग स्टार्ट जातलें सो ह्या 15 दिसां भितर मेजर जे नल्लास बी आसा ते क्लियर जातले। लो लायंग एरिया खातीर तुमी लास्ट टायम एक नवो प्रपोजलूय घातिल्लो ताचेर बी कितें जाल्लें आसा? लो लायंग एरियाज टेंडरिंग स्टेजीर आसा सो लास्ट टायम आमी एस्टिमेट करून ताची ड्रॉइंग्स करून वेवस्थीत खंय खंय रोड रेज करपाक जाय म्हणजे एक बेलाबाय एक लो लायंग एरिया आसा जंय सदांच बुट्टी येता आनी एक खारवेड्यार आसा ह्यो दोनूय एरियाज आमी वाडोवपा खातीर आनी ताका ट्यूब चॅनल करप म्हणजे WRD थ्रू रेज करून कलवट व्हडलें करप हे आमचो प्लॅन ऑलमोस्ट टेंडरिंग स्टेजीन आसा। मे बी ह्या वर्सा तांकां इल्लो त्रास जायत पूण ती काळजी आमी घेतले तांकां वॉटर पंप सप्लाय करून नाल्यार तांच्या घरांनी उदक वचना ही काळजी आमी घेतले आनी म्हाका दिसता बाय नेक्स्ट ट्रेन्स हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो। थँक्यू। ना म्हाका दिसता वी आर ऑन टायम बिकॉज आमी ऑलरेडी एटलिस्ट एज फार एज सिटी ऑल्सो इज कन्सर्न आमी चडशीं जीं झाडां आसा स्वतंत्र पथाचेर जावं गार्डना कडेन ती ऑलरेडी आमी पयलीं कापून घेतिल्ली आसा। आतां आमी इंटरनल रोड्साचेर जी मेन झाडां आसा जशी तुमी हांगा पळयता ती कापून घेतल्या सारस्वत बँके कडेन आसा जी मेन सिटीन जांचे लोकांक जी पडल्यार लोकांक धोको आसा ती मेन आमी काडटा ताज्या वेळार लोड काडटा आनी तें काम ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लें आसा तशेंच नल्ला डिसिल्टिंगूय स्टार्ट जाल्लें आसा म्हणजे इंटरनली आमी सिटीन जे ड्रेन्स चोकअप जावपाक शकता। लास्ट टायम आमी 3-4 क्रॉस ड्रेन्स नवे केल्ल्या कारणान आमकां लास्ट टायमूय तुमी पळयलां लास्ट 2 इयर्स फ्लडींग म्हणटा तें जालें ना। ह्या वर्साक आमी आमचे जे प्री मॉन्सून वर्क आसा इन टर्म्स ऑफ ड्रेन क्लिनींग जावं ट्री कटींग हें सगळें इज ऑन टायम। अजून पावसाक हें आसा शावर्स जरी आयले प्री मॉन्सून तरी मॉन्सून येवपाक थोडो वेळ आसा सो तेरो पसून जातलें का वी आर ऑलरेडी ऑन इट। की थोडे इलेक्शना खातीर टेंडर्स बी करपाक मेळूंक ना ताचें कितें म्हणणें तुमचें? हय तुमी पळयलां आसतलें इलेक्शन जेन्ना प्रोसिजर स्टार्ट जाता आमचे मॅक्सिमम लेबर आमचे मॅक्सिमम स्टाफ दे आर पोस्टेड ऑन इलेक्शन ड्युटी सो आमचें तशें थंयच्यान कांय काम जायना सो ताज्या खातीरूय आमकां डिले तातूंत आमीय बी बिजी उरता कित्याक हे सगळ्याक मातशें खंय तरी सुपरविजनाची गरज आसता कोणा तरी सांगपाची गरज आसता ही सगळीं कामां ताज्या खातीर मातशी डिले जाली बट एज सून एज 7 तारखेक इलेक्शन सोंपलां आनी आमी रोखडेच 9 तारखेच्यान अगेन वी हॅव स्टार्टेड वर्क सो लास्ट 1 वीक हे बारीक चालू आसा। आज मेन झाडां कित्याक क्रेन आमी स्पेशली JSL कडल्यान रिक्वेस्ट केल्या कित्याक ही व्हडलीं झाडां आसा तांकां चडपाक त्रास जाता ताज्या खातीर आज क्रेन घेवन व्हडलीं झाडां आसा ती पयलीं करता बाकीची जी झाडां तो चडून करता ती ऑलरेडी हेच फिनिश। प्रायवेट लेबरूय घातलें म्हण आयकलां मॅडम थोडे म्युन्सिपालिटी? हय प्रायवेट लेबर घाल्या अगेन थोडोसो लेबराचो शॉर्टेज आसा सम ऑफ अवर लेबर वॉज ऑन इलेक्शन ड्युटी सो ताज्या खातीर जाता तितली सिटींतलीं कामां जी हांवें आतां आमची ड्रेन चोकअप्स आसा खूब जाणांक त्रास जाता ताज्या खातीर आमी प्रायवेट लेबर घालूनय कामां अजून करून घेतिल्लीं आसा। थँक्यू।